मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नावे माया मोगाचो प्रणाम. आज जुनाची 19वी तारीख, सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगज मता आज भगवंत रोमुल्ड हाचें स्मरण करता आनी तांचो सांगतास आज लैंगीक हिंसेक पयस करचो दीस. ते देखून ह्या इराद्या खातीर प्रत्येक साल मागोवंक आमी उडास दवरुया. मोगाच्या भावानी भयणीनो, देवाचें उतर आयकूंक आनी त्या उतराचेर नियाळ करूंक गरजेची कृपा आनी आदर मागून प्रिय देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. त्यावेळी मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमी मागतना आनपावडटे बरी जायते बडबड नाकात. यथेस्ट मुणमुणोंक मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागच्या दीस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें राज. तुजें रास येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बक्षी आनी आमकां ताळ्ळेंत व्हरी नाका आनी खोट्यात आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिना जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षुचो ना. देवाचें उतर हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून आपल्या शिसांक मागोवंक शिकयलें आनी तें मागणें आमच्या बापा मागणें आयच्या वांजेलांत सुवार्थेंत आमी आयकलें. आनी ह्या मागण्याक इंट्रोडक्शन म्हणलें बरें. जेजू एक उल्लेख करता आनी आमकां सांगता, तुमी मागतना आनबाबडत्या बरी बडबडचें नाका. यथेस्ट मुणमुणो मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात. तुमी तांचे बरी करिनाकात. कित्याक आपणा लागीं मागच्या दीस खंयच्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा तें तुमचो बाप जाणा. एक इंट्रोडक्शन. प्रारंभीक उतरां आमचे बापा म्हणल्यार मागण्याक जेजूनच दिल्लीं ती. थोड्यो संगती ह्या वेळार आमी नियाळ घेया. पयल्यान पयलें जेजू म्हणटा, जायते धडबड नाकात. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, धडबडचें म्हळ्यार कितें? इंग्लिशान आमी ओवर एंग्जायटी म्हणटा. जायत्या विशयान चिंतचें, जायत्या विशयांत अवकाशच ना एक वेळ रेस्ट करूंक. चिंतना वयर चिंतना, कामा वयर कामां, आलोचना वयर आलोचन्यो, देदेस्पर जाल्ले वरी जावचें. आमकां अनुभव जावना गी. आनी तशें जाता आसतना आमची मागणी तशें जातात. धडबडटा आमी. उतरां कितलीं उतरां उलयल्यार पावनात, मागीर उतरां उलोवंक जाय. आनी जेजू म्हणटा, तुमी तशें जावचें नाका, धडबडचें नाका. आनी यथेस्ट उतरां उपयोग करना मागणें केल्यार देव आयकता म्हूण चिंतिनाकात. फ्लावरी लँग्वेज म्हणटा आमी. आनी खंय एकल्यार हांवें आयकलें, डायरी ऑफ वर्ड्स म्हळ्यार सबार उतरांचो वाळोसो. त्या उतरांक अर्थ ना, त्या उतरा फाटल्यान भोगना नात, त्या उतरा फाटल्यान जिवीत ना, त्या उतरा फाटल्यान मनशाचें निजपण ना. उतरां मात्र कितें उलयतात तें नात, कितें थंय सांगतात तें नात,
पूण उतरांक कांय उणें पडना. पे मागणें देवाक मनवना. आनी तो म्हणटा, जेजू देवाक आमी कितें गरज आसा म्हणून विचारचे पयल्याच ताका कळीत आसा. देव जाणा रे, ताच्याक चड देव आमचो मोग करता आनी आमकां कितें गरज आसा तें सगळें तो जाणा आनी आमकां तो दिवंक आशेता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी कितें करूंक जाय? आमी मोगान जियोंक जाय, संतोशान जियोंक जाय, एकामेकाच्या सहकारांत जियोंक जाय. तेन्ना देव आमी आशिल्लें आमकां दिता, आमी मागल्लें दिता. आमी कितें देवाक मागण्या रुपार भेटयलां तें देव आयकता. पूण जेन्ना आमचीं उतरां चड जातात आनी आमचो संबंद अशीर जाता, तेन्ना देव आमचें मागणें आयकना. म्हणलें ह्या दिसा आमी प्रत्येक तरान उदास दवरूंक जाय. आनी त्या देखून मोगाच्या भावान भयणीनो, देव मुखार आमकां एक मागणें शिकयता, आमच्या बापाचें मागणें. आनी आमच्या बापाचें मागणें जाल्या उपरांत परत्यान देव बक्षना विशयान उलयता. आनी आमी चिंतूंक जाय की ह्या वेळार जर आमचें मागणें अर्थाबरीत जावन देवाच्या सदरेक पावूं जाय जाल्यार बक्षनाचो स्पिरीट आसल्यार मात्र तें जाता. मोगाच्या भावान भयणीनो, जायते फावटी आमी बक्षूंक तयार ना आनी आमचें मागणें देवाक समर्पीत जाता म्हणून चिंतां. अशें जावंक खंडीत जावन साध्य ना. कित्याक जेन्ना आमी मागता बक्षणें आमचें तें आसल्यार मात्र देव आमकां आयकता आनी आमची मागणी तो आशिर्वाद रुपान आमकां दिता. आमचें तातूंत व्हडलें कांय अशें ना, ताणें आशिवचें बक्षणें मोगाचें जिवीत मात्र. आनी सोम्याच्या शिकवणेंत स्पश्ट जाता. जेजू परत्यान आमकां वाचयला म्हणटा, जर तुजी काणयेक तूं भेटयत आसतना तूं अल्तारा लागीं पावला आनी थंय जर तुका तुज्या बाबाचेर कितेंय मनस्ताप आसा म्हणून तुका उडास जाता, तुजी काणयेक थंयच दवर, फाटीं ये, भावा लागीं राजी जा आनी फाटीं वचून तुजी काणयेक अर्पी, ती म्हाका मनवतली. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो, कितलें महत्व जेजू बक्षनाच्या जिविताक दिता तें. आनी जेजू आपणाचे जिविताचे बली पेटोवचे पयलें कुर्साचो अनुभव मार म्हणलो, बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात तें जाणात. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, मागया आमी त्या सर्वेस्परा देवा लागीं आमची मागणी मात्र न्ही, बगार आमचें जिवीत बक्षनाचें तें जिवीत सोम्याक मानवत असलें जावं दी. आनी तसो सोमी आमचें बक्षनाचें जिवीत पळोवन आमी भेटोवची ती चड मागणी ताका स्विकार जावं दिता म्हणून मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेंत तुका हरसिता. सर्वेस्पराचीं कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती, तातूंत आनंद भोगतेल्यांनी ती नियाळची. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. वर्ती आनी महिमेचीं कृत्यां ताची नीत सस्नाक बाळता. आपल्या विस्मीत कार्यांचो तो आमकां उगडास हाडटा. सर्वेस्पोर जावन आसा कनवाळो आनी मोगाळ. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. नितीची आनी सताची ताचीं कृत्यां, विश्वासीपणाची ताची विधी नियमां. सस्नाच्या सस्नाक ताणें तीं थारायल्यांत. सता निती प्रमाणे ती मांडून हाडल्यान. सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू,
मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे.
ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली 1.5 वराच्या गॅपार. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेंत. हे सकड मिसांक तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता. त्या उपरांत फाल्यांचो दीस आमी प्रत्येक जावन इस्रायल आनी इराण ह्या 2 राष्ट्रां मदें जावचें झुजू रावचे खातीर आमी विशेश रितीन मागतल्या. तुमकां कळीत आसा आमची जायतीं भावंडां इस्रायलान काम करते आसात आनी झुजू केदाळय मनशाक बरें करिना, बदलाक तातूंत वायटच घडटा. अशें आसतना 2 राष्ट्रां मदें शांती स्थापन जावचे खातीर आनी सर्व नागरिकांचें रक्षण जावचें पसत विशेश रितीन आईच्या ह्या नोवेना वेळार आमी मागतल्या. कुमसार जावंक कोविंताच्या चापलांत अवकाश आसा. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लीश भाशेन तयार करते आसा. आनी ह्या बायबल डायरीक पेज स्पॉन्सर रावन दुबळ्या भुरग्यांच्या प्रत्येक जावन दोळे दिसनासच्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिवंक तुमकां अवकाश आसा. तुमकां कळीत आसा जल्म दिसा संदर्भी वा काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी, जुबलेवाच्या संदर्भी वा देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून बायबल डायरीचे पेज स्पॉन्सर करूंक अवकाश आसा. ती नांवां आमी बायबल डायरीर छापतल्या, मात्र न्ही तुमकां बायबल डायरी आमी धाडून दितल्या. तुमी म्हाका वॉट्सॅपार संपर्क केल्यार हांव मुखलो विवर दितलो. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन बिंदू TP पिरेरा होळे नरसीपुरा टावन, जुवेरिया निकोल पिंटो कळ्ळिगे बंटवळ टावन, ट्रीना क्रिस्लिन डिसोजा दुबय टावन,
अमेलिया मतायस प्रकाश अबुधाबीतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन बॅप्टिस्ट मार्ता पुत्तूर तावन मेबल रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर तावन देवदीन जाल्ल्या तांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.